मोगळा बापा, तूं जावन आसाय हांव आसा म्हणलो देव, जिवंत देव. आमी तुका अर्गां दिता भोव मोगळा बापा. तूं जिवो देव जावन आसाय, जिवंत देव जावन आसाय. मोइजेक तुवें तुजी वळख दिली, जो आसा तोच हांव म्हणून. आज आमकांय तुवें तुजी वळख तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मरिपात तुवें आमकां दिल्याय. भोव मोगळा बापा, आमी तुका अर्गां दिता. आयचो दीस तुज्या पांयांतला करसूची कृपा तुवें आमकां दिली. वर्तें बाग आमचें भोव मोगळा बापा, तुजें उतरस म्हणटा तुज्या आंगणांत काडचो एक दीस दुसरे कडेन काडच्या 1000 दिसां प्रास भोव बरो. तुज्या पांयांतला येवन तो खरो संतोश आनी खरें समाधान जोडूंक तूं आमकां वाट दाखयताय. आमी तुका अर्गां दिता. वो वेळ आमी तुका समर्पिता. ह्या वेळार आमी तुजें उतर आयकत आसतना, परगड करता आसतना, वाचता आसतना तुज्या उतरांची जाणवाय, समजणी आनी गिन्यान आनी उजवाड आमकां तूं लाभय. अशें आमी तुजी भुरगीं जावन ह्या संवसारांत तुका साक्ष जावन, संवसाराचो उजवाड जावन, पृथ्वेचें मीठ जावन, उजवाडाची भुरगीं जावन जियोंक आमी समेस्तांक तुज्या पवित्र आत्म्याच्या सक्तीन तूं बर. हे मागणें आमी करता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन, आमेन, आमेन. हांवूच आरंभ, हांवूच अंत, हांवूच आल्फा आनी हांवूच ओमेगा म्हणटा जेजू. त्याच जेजूक आयकोन आसलेल्या म्हज्या मोगाच्यानो, हांगासर आमी कित्याक येता? देवाचें उतर आयकल्यार आमकां कितें मेळटा? जिवीत मेळटा, थोड्यांक जाणवाय मेळटा, थोड्यांक धैर्य मेळटा, थोड्यांक आनी कितें जायते बरेपण आसा न्ही. देवाचें उतर आयकोनचें व्यर्थ जायना. हांगासर आमी येता आनी जाय की आमी खरो संतोश आमी जोडी जाय. देवाचें उतर आमी कित्याक आयका जाय की म्हळ्यार खरो संतोश आमकां मेला जाय. आमी बेश्टे आयको नजो. देवाच्या उतरा वरवीं आमकां खरो संतोश मेळटा. केवळ आयकतना मात्र न्हय, आमी खंयसर आसल्यार तो खरो संतोश आमचे तावन हेरांक वचा जाय. देखून आज आमकां तो संतोश कशें मेळटा? तो संतोश आमकां कोण दिता न्ही? आमकां संतोश केदाला मेळटा गे म्हळ्यार आमी सत जाणा जाल्ल्या वेळार, सत मानून घेतलेल्या वेळार, सताक आमी स्विकार केल्ल्या वेळार मात्र आमकां खरो संतोश मेळटा. सत आमी जाणा जाय तेदाल आमकां सुटका मेळटा. कशें पळया, एक कोंबी न्ही, तिच्या आंगार उदक आसा जाल्यार ती पापड न्हू बरें उचलयता, तेदाला ती फ्री जाता. त्याच प्रमाणे सत आमकां कळीत जाता आसतना खरो संतोश आमकां लाभता. देखून आमी देवाचें उतर आयकोंक आसा. खरो संतोश हर एका देवाच्या उतरांत न्ही खरो संतोश आमकां मेळटा. देखून जायत्यांनी सच्चो आसा संतोश न्ही. जायत्या वाटांनी वेतात, थंयसर त्या आंगडीक वचून ती वस्तू घेतल्या वरी म्हाका संतोष मेळटा, ताचे कडेन उलयल्या वरी म्हाका संतोष मेळटा, ह्या आनी खंयच्याय संवसारी कार्या वरवीं संतोष मेळटा. तो संतोष न्हय, तो खरो संतोष न्हय. देखून आज मनीस सोदून आसा समाधान, संतोष. देवाचें उतर आमकां सांगता आमी संवसाराक येता आसतना कांय तरी घेवन आयल्या हांव गी. कांयच आमी घेवन येवंक ना. एक वस्तूर सयत आमी घेवन येवंक ना. कांयच आमचे लागीं नातरलें, कांयच आमी व्हरूंक जायना. हे सत जाणा जाल्यार आमी खंयच्याकच ह्या संवसारांत लब्ध नासतना जियेता जाल्यार आमचें ते खरो संतोष आसता. तिमोथीचें पयलें पत्र आवस्वर 6 आनी 7. 1 Timothy chapter 6 verse 7. आमी संवसारी येता आसतना कांयच घेवन येवंक ना आनी संवसार सोडून वेता आसतनाय कांयच व्हरूंक शकचे ना. आमी ह्या संवसाराक येता आसतना कांयच घेवन येवंक ना आनी हो संवसार सोडून वेता आसतनाय आमी कांयच व्हरूंक शकचे ना. हे सत आमकां कळीत आसल्यार आमी निजाय की ह्या संवसारांत जियेता आसतना न्ही खंयच्याकच आमी लब्ध नासतना जियेता जाल्यार आमकां खरो संतोष मेळटा. संवसारांत दुडू आसा, ग्रेस्तकाय आसा, संवसारांत जायते आसा. दोळ्यांक दोदोळशी करचें, दोळ्यांक संतोष दिवचें, जायते आसा.
ते पुरा क्षणिक. देखून हांगासर देवाचे उतार आमकां सांगता आमी विणगे आयिल्ले हांव ह्या संवसाराक येता आसतना आंगार वस्तूर नातल्लें, आंगार कितेंच नातल्लें, केवळ हात आनी पांय, केवळ ही कूड मात्र आशिल्ली. नेंगी देवान रचिल्ली कूड. आदांक सयत देवान वस्तूर दिवंक नातल्लें. वस्तूर दिवन रचिल्लें गे पयलेंच रस्ता ना. वस्तूर ताणें दिवना, विणगोच ताका रचिल्लो, पूण ताका विणगेपण बगनातल्लें. आदांक आनी येवेक विणगेपण बगनातल्लें. कित्याक म्हळ्यार ती देवा सांगाता आशिल्ली, ती खंयच्याकच लब्धोड नातली. देखून तांचे ते संतोश आसलो. तांणी जेन्ना पाता केलें त्या दाला तांकां वस्तूर आयलें, त्या दाला लज आयली, त्या दाला संतोश होगडायलो. हांगासर देवाचे उतार आमकां सांगता हर एक मनीस ह्या संवसारांत येता आसतना विणगो येता आनी विणगोच भायर सरून वेता. जोब म्हणटा ताच्या जिणेंत अचानक कश्ट आयिल्ल्या वेळार, अचानक विघ्ना वयर विघ्ना येता आसतना, ताचे आस्त बदीक पुरो विबाड जाता आसतना तो सांगता जोबाचो बूक अवस्वर 1 आनी वोळ 20 आनी 1. जोब चॅप्टर 1 वर्स 21. आनी ताणें म्हणलें, विणगो हांव म्हज्या आवयच्या गर्भांतलो भायर सरलो, विणगो हांव परतून वेतलो. सर्वेस्परान दिलें, सर्वेस्परान काडून व्हेलें, सर्वेस्पराचें नांव सदैव जावं. जोबाच्या जिवितांत अशें एक घडीत घडलें की अचानक ताचे जायते बकरे आसले, जायती करी आसली, जायती ग्रेसकाय आसली, ताची भुरगीं आसली. पुरो एकच फावटी एकल्या फाटल्यान एकलो सेवक येवन सांगता तुजे आस्त बरी गेले, तुजे बकरे मेले, तुजी भुरगीं मेली, सगळें विबाड जालें. म्हणटा आसतना कशें जायत न्ही जोबाक. तो सांगता सरस्परान म्हाका दिलें, सरस्परान काडून व्हेलें, सरस्पराचें नांव सदैव जावं. देवाक तो उंच बारता, देवाक तो महिमा दिता. पळया देवाचे उतार आमकां सांगता आमच्या जिणेंत कश्ट आयिल्ल्या वेळार आमी देवाक महिमा दी जाय, आमी सोलवल्ल्या वेळार देवाक महिमा दी जाय. कित्या खातीर म्हळ्यार देव कोणाक कश्ट दिना. जोब ताच्या पयलीं आमकां वचूंक मेळटा, जोब एक प्रामाणीक मनीस, देव बिरांतीन जिवसो मनीस. ताका एक परीक्षा येता. देखून पळया तो सांगता देवाचें नांव सदैव जावं. विणगो हांव भायर सरना आयिल्लो, विणगो हांव वेतलो संवसार सोडून. आज जोब ना नेंगी, ग्रेसकाय ताका आसली वय, पूण तो ताचेर तसो भरवसो नातल्लो, त्या ग्रेसकाचेर तसो भावार्थ विश्वास नातल्लो, तसो विश्वास आसलो देवाचेर. पळया ताका निराशपण भोगलें जाल्यार ताणें देवाचेर विश्वास दवरलो, देवाचें नांव ताणें सदैव म्हणून उसारलें. देखून आज मनीस म्हळ्यार कोण? मनशात मनीस एक मनीस आनी एका मनशाक संतोष दिवंक शकना, परफेक्ट संतोष दिवंक शकना. खरो संतोष कोणूच मनीस खंयच्याच मनशाक दिवंक केन्नाय शकना. खंयच्याय मनशा लागीं संतोष ना. मनीस म्हळ्यार कोण? इजाया प्रवाद्याचो बूक अवस्वर 2 आनी वोळ 20 आनी 2. Isaiah chapter 2 verse 22. Isaiah प्रवाद्याचो बूक अवस्वर 2 आनी वोळ 20 आनी 2. मनशाचेर पातयेनी दवरी नाकात, ताच्या नाका फुडांनी स्वास मात्र आसा, ताका कसलें महत्व आसा. मनशाचेर पातयेनी दवरी नाकात, ताच्या नाका फुडांनी स्वास मात्र आसा, ताका कसलें महत्व आसा. जर तर स्वास गेलो जाल्यार नेंगी, स्वास गेलो जाल्यार कांय तरी करूंक जाता गी, म्हाका उलोवंक जाता गी, तुमकां बसोवंक जाता गी, जायना. स्वास ना तर कांयच उपकाराक पडना. देखून ताका कसलें महत्व आसा. नेंगी वडोली सकाळींच्या शिकवणेंत ती ब्रदर अँड्रून आमकां सांगलां, एकलो बँकांत काम करनासतना थंयसर सडन पडोवन एकच फावटी मेलो म्हणून. म्हळ्यार तसो स्वास गेलो. जायती घडीत आसा नेंगी, मनीस बरो आसता, बरें करून काम करनासता, सडन पडलो गेलो आपल्या कामार आसतनाच. देखूनच पळया मनीस म्हळ्यार स्वास आसल्यार मात्र, देवान दिल्लो स्वास आमचें ती आसा जाल्यार, देवान दिल्लो जीव आमचें ती आसा जाल्यार, देवान दिल्लो आत्मा आसा जाल्यार मात्र आमी जियेता. देखून पळया मनशाचेर पातयेनी दवरी नाकांत म्हणटा देवाचे उतार. देखून मनशात खरो संतोष ना, खरो संतोष, बरो संतोष ना. संतोष कोणा लागीं आसा नेंगी? आज खरो संतोष आमकां जाय तो कोणा तावन आमी जोडचो, कसो आमकां मेळटा?
पिलिपियरांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 4 आनी वळू 4. फिलिपियन चॅप्टर 4 वर्स 4. सोम्यातय सदांच तुमी संतोष पावा, परत्यान हांव सांगता संतोष पावा. सोम्यातय सदांच संतोष पावा, परत्यान हांव सांगता सोम्यातय संतोष पावा. सदांच नेंगी काळ आसलो सोमी, आजय तोस्सू, फाल्याय तोस्सू, परवाय तोस्सू, सदां काळ तोस्सू, त्या सोम्यातय आमी संतोष पावा जाय. त्या सोम्या लागीं खरो संतोष आसा. देखून पळया, त्या सोम्यात आमकां संतोष मेळटा, खरो संतोष. कित्याक तो जिवंत आसा. आज आमी आयकलां वचपांत नेंगी तूं क्रिस्त जीव ह्या देवाचो पूत म्हणून पेद्रोण पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान तें सत उसारलें. त्या बावडतांत आसल्यार आमकां खरो संतोष न्ही जाय की आसा. संतोष आसा जाल्यार आमकां भद्रती आसा. आमकां संतोष ना जाल्यार आमी आपादैरान आसता. फिलिपियरांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 3 आनी वळू 1. फिलिपियन चॅप्टर 3 वर्स 1. म्हज्या भावा भयणीनो, निमाणें एक उतर. सोम्यातय संतोष पावा. पयले बरयलेंच तुमकां परत्यान बरोवंक म्हाका उपबोन जायना. तुमचे भद्रतेक ते उपकारतले. सोम्यातय संतोष पावा. परत्यान सांगलें, परत्यान बरयल्लें, म्हाका परत्यान सांगूंक, परत्यान बरोवंक पुरो जायना. ते तुमच्या भद्रतेक उपकारता. आमकां एक भद्रती नेंगी संतोशान आसलो मनीस तो समाधानी नासता. देखून त्या जाल्यार आमकां भद्रती आसा. आमच्या जिविताक भद्रती आसा. देखून पळया, भद्रतेक उपकारता. सोम्या सवे आमी आसल्यार, त्या जेजू सवे आसल्यार तो आमकां खरो संतोष दिता. दिता गे ना? तुमकां मेळ्ळा गे ना? मेळटा गे ना? मेळटा. हांगासर आमी देवाचे तर आयकल्यार मात्र न्ही, ते मानून घेता आसतना, सत म्हणटा आसतना खरो संतोष आमकां मेळटा. सत आमी जाणा जाता आसतना खरो संतोष आमकां मेळटा. देखूनच पळया, सोमी नेंगी तो आदी जावन आसा, आतांय आसा, फाल्यांय आसा. त्या सोम्यातय आसा खरो संतोष. कित्याक तो सर पदवेदार. सगळें उत्पन्न जालां कोणा तावन? त्या शब्दात तावणू, त्या जेजू तावणू सगळें उत्पन्न जालां. खंयच्याय मनशा तावन न्हय, प्रवाद्या तावन न्हय, सेवका तावन न्हय, त्या शब्दात तावणू, त्या जेजू तावणू सगळो संसार रचण जाला. सर्ग आनी संसार. आनी दोळ्यांक कितें दिसता आनी कितें दिसना, कितें अदृश्य आसा, कितें दृश्य आसा, सगळें त्या शब्दात तावणू, त्या जेजू तावन उत्पन्न जालां. त्या जेजू लागीं आसा आमकां खरो संतोष. देवाचे उतार आमकां सांगता. सगळो पवित्र पुस्तक नेंगी एका व्यक्ती विशयांत साक्ष दिता. तो जावन आसा जेजू. जेजू क्रिस्ता विशयांत सगळो पवित्र पुस्तक साक्ष दिता. पोरनो सोल्लो जावं दी या नवो सोल्लो जावं दी. उत्पत्ती ग्रंथाच्या पहिल्या अवस्वराच्या पहिल्या वळींतच जेजू विशयांत सांगलां. त्या शब्दा मुखांतर आरंभ जालें. उत्पत्ती ग्रंथ अवस्वर 1 आनी वळ 1. जेनेसीस चॅप्टर 1 वर्स 1. आरंभाक देवान आकाश आनी पृथ्वी रचली. आरंभाक केदाला आरंभाक. आरंभ म्हणलें नांव कोणाक आसा? जेजू क्रिस्ताक मात्र आसा. आरंभ म्हणलें नांव कोणायकी ना, केवळ जेजूक आसा. त्या शब्दा मरिपात नेंगी पयल्या अवस्वराची पयली वळ जेजूक उखलून धरता. जेजूक उंच उबारता. त्या जेजू मरिपात सगळें रचण जालां. सर्ग आनी संसार आनी कितें दिसता कितें दिसना तें सगळें रचण जालां. त्या जेजू प्रास व्हरत कोणी आसा गी? कोणूच ना. कोळोसागरांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 1 वळू 16 आनी 17. कोलोसियन चॅप्टर 1 वर्स 16 to 17. ताचे थंय सर्गीची आनी पृथ्वेची दिसतात ती आनी दिसानातली सर्व रचना, सिंहासना, स्वामित्वा, अधिकारी आनी प्रभुत्वा देवान रचली. त्या जेजू थंय कितें दिसता कितें दिसना, त्या जेजू मरिपात सगळें रचण जालें. ह्या क्रिस्ता मरिपात सगळें रचण जालें. नेंगी त्या शब्दा मरिपात. देखून मुखार सर्व रचना जावचे पयले
तो आसुल्लो सर रचना सगळे रचण करच्या पयलें तो आसुल्लो सर्व वस्तू ताचे मरिफात अस्तित्वांत आसात सर वस्तू त्या जेजू मरिपात अस्तित्वांत आसात त्या जेजू मरिपात सर वस्तू अस्तित्वांत आसात तीर आसात सर्ग आमकां जाय तर वाट जेजू जावन आसा आमकां सुटका जाय तर वाट जेजू जावन आसा सगळें त्या जेजू मरिपात अस्तित्वांत आसा त्या जेजू विने कांयच ना जेजू विने सर्ग ना जेजू विने संतोष ना जेजू विने वाट ना जेजू विने सगळें झिरो मनशाचें जिवीत सगळें झिरो त्या जेजू थंय सगळें पळया देवाचें उतर आमकां स्पश्ट सांगता त्या जेजू थंय सगळें आसा आटापूण आसा त्या जेजू थंय सगळें लिपोवन आसा देखून पोरण्या सोल्ल्यांत आमकां वाचूंक मेळटा अब्राहमाक देव दिश्टीक पडलो देव उलयलो भेटलो म्हणून हेंगी पळया तो देव तो जेजू जायते बडी धैर्य दिवंक आयलो शद्रक मेशक अबेदनेगो उज्यांत ते पेटोवन आसतना थंयसर मनशा पुता सारको कोण एकलो आसलो म्हण देवाचें उतर आमकां सांगता पोरण्या सोल्ल्यांत ती जेजू क्रिस्त आसा नव्या सोल्ल्यांत तो आसा नव्या सोल्ल्यांत मनीस जावन मनशा रुपार तो वेला काळाच्या पयलें तावन आसलो देखूनच पळया उत्पत्ती ग्रंथ अवस्वर 1 आनी वळू 1 थंयसर आमी परत्यान आयकुया आरंभाक देवान आकाश आनी पृथ्वी रचली आरंभाक देवान आकाश आनी पृथ्वी रचली आरंभाक देखून त्या क्रिस्ता तावन सगळें आरंभ जाला आमचें जिवीत कितें आसा पळय सगळें त्या क्रिस्ता मरिपात तो देव जाल्यार न्ही तो संपूर्ण देव जाल्यार तो देव सैमांत रावोंक ना तो सोर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो देव जावन आसा पूण त्या देव सैमांत तो रावोंक ना बगार मनशा सारको जालो खाळतो जालो आनी खाळतो जावन आमकां ताणें वर्ते करच्या खातीर मनशा रुपार तो आयलो देखूनच त्या शब्दा मरिपा सगळे आरंभ जाला म्हणून देवाचें उतर आमकां स्पश्ट सांगता ते जेजू मरिपा सगळे आरंभ जाला तोच आरंभ उगडापणाचो बूक अवस्वर 20 आनी 1 आनी वळू 6 रेव्हेलेशन चॅप्टर 21 वर्स 6 आनी ताणें म्हणलें ही उतरां येदोळूच जारी जाल्यांत हांव आल्फा आनी ओमेगा आरंभ आनी अंत कोणी ताण येता जाल्यार ताका हांव जीव दिता ते झरीचे उदक फुंक्याक पियोंक दिता तुमी ताण येतात जाल्यार तो तुमकां धर्मार्थ फुंक्याक दिता हांव आरंभ म्हणलो हांव सुरवात म्हणलो जेजू आमी ताण येता जाल्यार आमकां तो फुंक्याक ताचे जिवीत दिवचें उदक तो दिता जिवीत दिवचें उदक संतोष दिवचें उदक तो आमकां दिता देखून आमी ताण येयल्यार न्ही हांगासर आमी येता आमी ताण येवन आयल्यार तो आमकां दिता धर्मार्थ दिता पयशे दिवची गरज ना न्ही आमी आमचे काळीज आमचें मन ताका दिल्यार पुरो ते जाल्यार तो दिता देखूनच पळया देवाचें उतर हांगासर आमकां सांगता सगळें ताचे मरिपात आमकां मेळटा हो संवसार सगळो तीर आसा जाल्यार त्या जेजू मरिपात आसा देखून आमी ताणे जाय न्ही थोडे फावटी मनीस म्हणजे पातकांत पडोवन पडोवन जावं पुरो खंयचीय ते पाताक एकली स्त्री आसा वेबिचार म्हणल्यार पातकांत पडोवन पडोवन निमाणें वाटस ना म्हणल्यार बरी म्हळ्यार भियाण म्हणल्यार बरी दणपराच्या वेळार बांयच्या काट्यार उदक व्हरूंक येता समारिया गांवची एकली स्त्री तिका पातकी म्हणून सकडी निंदा करनाशिल्ले अवमान करनाशिल्ले आसले गी ना पातक्यांक कोणी मान करता गी पातकी म्हळ्यार वायट मनीस म्हळ्यार ताका सकडी धांवडयतात तो पयस वचून दी म्हणून पूण ती जेजूक मेळटा आसतना जेजू तिका फुंक्याक दिवचें उदक दिता धर्मार्थ उदक दिता जिविताचें उदक दिता जेजू तिका देखूनच पळया ती नेणारपणान आसा अज्ञानांत आसा म्हळ्यार पथकांत आसा गुलामपणांत आसा पूण जेजू तिका जिवीत दिता जुआंवचो वांजेल अवस्वर 4 वळू 13 आनी 14 जॉन चॅप्टर 4 वर्स 13 to 14 जेजून जाप दिली हे उदक पियेल्लो हर एकलो परत्यान ताणेता
पूण हांव दिता तें उदक पियेता तो परत्यान केदींच ताणें उसोना हांव ताका दिता तें उदक ताचे भितर एक झर जावन सस्नीक जिविताक उमाळून वाळटलें. जेजू कसले उदक दिता? तात्कालिक उदक गी, तात्कालिक पर्याय गी. आता तुम्ही आयल्यात नाही जायते जाणा म्हणजे थोड्यांक जावन पुरो कश्ट आसा, थोड्यांक जावन पुरो पिडा एकडे गुण जावन दी, या थोड्यांक जावन पुरो समस्या परिहार जावन दी म्हूण आयला जावं की पुरो. पूण जेजू दिता सस्नीक जिवीत, सस्नीक जिविताक बळचें उतार ह्या उदक. देखूनच पळया ती समार्याची स्त्री थंयसर आसा, बांयच्या कांट्यार आसा न्ही, निरासन म्हणल्यार बरी आसा. पळया जेजू तिका म्हणटा तूं हे बांयचें उदक पियेताय जाल्यार परत्यान ताण येताय. बांयचें उदक न्ही कुडीक मात्र आतां ताण लागली जाल्यार आमी उदक पियेल्यार आमची कूड दोशी जाता, कुडीक इल्लेशें सुशेग जाता. पूण आत्म्याक सुशेग जाय जे तर, आत्म्याक संतोश जाय जे तर पळया जेजू सस्नीक जिविताचें उदक दिता तिका. हांव दिता तें उदक पियेता तो परत्यान केदींच ताणें उसोना, ताका सस्नीक जिविताक व्हरून पावयतलें. हांगासर आयकोनचे आमी उतार तात्कालीक जिविताचे उतार न्हय, सस्नीक जिविताचे उतार. हे उतार आमकां सस्नीक जिविताक व्हरता. देखून सस्नीक जिवीत पळया आमच्या आत्म्याक कितें जाय? सस्नीक जिवीत जाय. आमी ह्या संवसारांत कितलो काळ आमी जिवचे न्ही. जायते जण तरणाटपणांत अंतरतात, थोडे जण उतार प्रेर जावं पुरो न्ही अंतरतात. पूण एक दीस संवसारांत जल्मलो हर एक मनीस मरता. पूण आमकां मेल्या उपरांत आमचें जिवीत कितें? मेल्या उपरांत आमी खंयसर पावता तें चड गरजेचें. म्हणजे देव खंयसर आसा थंयसर आमी पावूंक जाय. जेजू सांगात आमी आसा जाय. देखूनच पळया जेजू थंय सर्ग, जेजू थंय जिवीत. देखून रक्ता मासांत आमी जिवन आसतना आमकां हें जिवीत मेळना. आत्म्या प्रमाणे जियेतना हें जिवीत आमकां लाभता. देखूनच पळया देवाचें उतार आमकां सांगता रोमाकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 8 आनी 6. Romans chapter 8 verse 6. रक्तमासाचे अपेक्षेचो फळ मरण, आत्म्याचे अपेक्षेचो फळ जिवीत आणि शांती. रक्तमासाच्या अपेक्षेचो फळ मरण. ह्या संवसारांत आमी रक्तमासा प्रमाणे जियेल्यार आमकां जिवीत ना. रक्तमासा प्रमाणे ह्या कुडी प्रमाणे कुडीक कितें बरें लागता त्या रितीनच आमी जियेल्यार आमकां सर्ग मेळना, म्हणजे आमकां कांयच लाभना, व्यर्थ जाता. रक्तमासा प्रमाणे जियेता जाल्यार मरण. पळया मरण. हांगासर आमकां आत्म्या प्रमाणे जियेत आसतना जिवीत. देखून आमचे कुडींत एक आत्मो आसा म्हणून आमकां कळीत आसल्यार न्ही ओडोली पाद्रेपान तो उल्लेख केलो न्ही. म्हळ्यार तो एकलो बुद्धवंत मनीस म्हणटा देवा आत्मो आसा तर म्हजे थंय म्हाका बचाव कर म्हणून न्ही. म्हणून पळया तशें कुडी प्रमाणे जियेत आसतना कांयच बरवसो ना, कांयच वाट ना. पूण आत्म्या प्रमाणे जियेत आसतना बरवसो आसा की ना? संतोष आसा, हर एक आसा. देखूनच पळया हांगासर रक्तमासा प्रमाणे जियेशा जाल्यार तुमी मरतल्यात, कांयच बरवसो नासतना मरतल्यात. पूण आत्म्या प्रमाणे जियेता तर तुमी सदांकाळ जियेतल्यात. देखून त्याच अवसरांत 8 रोमन्स चॅप्टर 8 वर्स 8. ह्या पासत रक्तमासाक काल जातात ती देवाक मानवनात. ह्या पासत रक्तमासाक खाळ जातात ती देवाक मानवनांत. पळया रक्तमासाक आमी खाळ जाता जाल्यार रक्तमासाचे गुलाम जावन जियेत आसतना आमी देवाक मानवना. म्हणजे रक्तमास न्ही खेदाले आमकां देवतावन पयस करता. ही कूड आमकां देवतावन पयस करता न्ही. मागणें करूं सोडिना, देवाचें तर आयको सोडिना, मांद्री घाल न्हिदे म्हणटा न्ही. एक फावटी न्हिदे, एक फावटी आनी कितें खावंक आसल्यार खा म्हणून अशें कुडू खाणा सरशी आनी न्हिदे सरशी अशें करता. पूण आत्मो आमकां जागयता, आत्मो आमकां केदालाय जिवाळ दवरूंक पळयता. देखूनच पळया देवाचें उतर हांगासर आमकां सांगता कुडीक तुमी रक्तमासा प्रमाणे जियेता जाल्यार तुमी मरतल्यात. पूण आत्म्या प्रमाणे जियेता तर तुमी सदांकाळ देवाक मानवतल्यात. आमी देवाक मानवा जाय न्ही.
मनशाक मानवून आमी कितले म्हणून समाधान जोडचे, मनशाक मानून आमी कितें म्हणून करचें, कितलो काळ आमी मनशाक मानवचे. देवाक मानवले तर नेंगी समाधान आमचे थंय, शांती आमचे लागीं, संतोष आमचे लागीं, म्हजे लागीं संतोष आसा म्हण धैर्यान आमी सांगीत. देखून आमी देवाक मानवा जाय. पळया देवाचे उतार आमकां सांगता. देखून देवाक मानवत आसतना संतोष आमकां मेळटा. देखूनच पळया थोडे जाण जेजू लागीं येतात, पूण जेजू लागीं आयिल्ल्या वेळार तांकां संतोष जोडी जाय, समाधान जोडी जाय म्हूण आशा आसा, पूण जायना, रक्तमास सोडिना. एकलो ग्रेस्त तरणाटो जेजू लागीं येता, ससनीक जिवीत जोडी जाय तर बऱ्या मेस्त्री म्हणून सांगता. ससनीक जिवीत जोडी आमी कितें करी जाय, जेजू लागीं तो विचारता. पळया जेजू लागीं विचारतना नेंगी ताका मोण आसा, संतोष जोडूंक मोण आसा, बरें जावंक मोण आसा, पूण करूंक जायना. म्हळ्यार तो निराश जाता निमाणें. लुकास एवांजेल अवस्वर 18 वोळ 20:2 तावन 20:3 पर्यंत. लूक चॅप्टर 18 वर्स 22-23. इतलें आयकून जेजून ताका म्हळें, तुवें करी जाय जाल्लें एक मात्र उणें आसा. तुजें कितें आसा तें सगळें वीक आनी मेळ्ळलो दुडू दुर्बळ्यांक वांटून दी. सर्गार तुका दिर्वें आसतलें. उपरांत ये आनी म्हजो पाटलाव कर. ही उतरां आयकतच तो कंतिश्ट जालो, कित्याक तो विशेष ग्रेस्त आसलो. पळय हांगासर ग्रेस्त तरणाट उर्बेन जेजू लागीं येता. कशें येता, जायगी नाका गी म्हण धांवून धांवून येता. हांव एक म्हाका एक मेळोन दी, जेजू एक फावटी मेळोन दी म्हण वर्त्या उर्बेन तो येता. पूण जेजू लागीं येवन जेजूक आयकत आसतना ताचो भरोसो पुरो धांवून वेता, निराश जावन तो फाटीं वेता. देखून पळया ग्रेस्त तरणाटो, ताचे लागीं जायतो दुडू आसा, जायती ग्रेस्त काय आसा. ग्रेस्त मनीस म्हूण सांगता, अधिकारी वर्गांतलो मनीस म्हणून सांगता. जेजू लागीं येता, पूण ताका कितें जाता गे म्हळ्यार ते उतार पाळूंक जायना. तुजे लागीं कितें आसा आस्त बदी ग्रेस्त काय ती सगळी दुर्बळ्यांक दी म्हणून सांगतना तो कंतिश्ट जालो म्हणून देवाचे उतार सांगता. निजाय की ताणें संतोशान बरो जाय आसलें, संतोश ताचे वाडा जाय आसलो, पूण तो कंतिश्ट जालो. कित्याक कंतिश्ट जालो, ताका तें करूंक जायना, ग्रेस्त काय सोडूंक जायना. ताचे काळीज ग्रेस्त कायचेर आसा. ताका कळीत ना एक दीस हांवें ग्रेस्त काय सोडून वचोंक आसा म्हण ताका कळीत ना. नेंगी देखूनच पळया दुडवा वरवीं, ग्रेस्त काय वरवीं, अधिकारा वरवीं ताचे काळीज दड्डे जावन गेल्लें आनी तो कंतिश्ट जावन फाटीं गेलो. देखूनच पळया ताका ते उतार पाळूंक जावना. उर्बेन आयल्यार हांगासर आमी उर्बेन आमी येता, पूण ते उतार स्विकार करतना आमकां संतोष मेळटा. आनी एकलो आसा जाक्केव, मोठो मनीस, लांब मनीस न्ही, मोठो मनीस आनी बुदवंत मनीस, सूंक वसूल करचो मनीस. कशें पळया रस्त्यार आसात नेंगी सूंक वसूल करचे, नेंगी येता आसतना मेळटात टोल गेट म्हणून, नेंगी आसा. त्याच प्रमाणे सूंक वसूल करून जायतो दुडू ताणें जमो करून दवरलो. जायती ग्रेस्त काय ताचे लागीं आसली, पूण ग्रेस्त काय आसा जाल्यार ताका समाधान नातल्लें, ताका संतोष नातल्लो. पयशे आसले, ग्रेस्त काय आसा. वडोळी सांगला नेंगे सकाळीं जायते कांजेवण आसा पूण खावंक जायना. देखूनच पळया जाक्केवा लागीं ग्रेस्त काय आसा, पूण ताका ते सेवंक म्हळ्यार संतोष ना, समाधान ना. ताचे विशयान देवाचे उतार म्हणटा दुडवादीक मनीस म्हणून सांगता. लुकास एवांजेल अवस्वर 19 आनी वोळ 2. लूक चॅप्टर 19 वर्स 2. थंय जाकेव नांवाचो एकलो सुकाकाराचो मुखेली आनी दुडवादीक मनीस आसलो. कसलो मनीस, दुडवादीक मनीस. दुडू ताचे लागीं आसा, सूंक वसूल करून तसलें काम करून जायतो दुडू ताचे लागीं आसा. जावं पुरो ताणें थोड्यांक अन्याय आनी भितर घालून नेंगे पयशे पुरो भितर घालून इल्लो चडसो ताणें जमो केला जावं की पुरो. तो निमाणे तो सांगता हांवें कोणाक काय अन्याय केला तर म्हणून. जेजूक भेटल्या उपरांत, जेजूक वळखल्या उपरांत म्हणजे दुडू आसल्यार जेजूक पळोवची आशा ताका येता. पळया कसले भाग नेंगी जाक्केवाचे. तो मोठो मनीस जाल्यार ताका सकरांनी समार्यागर म्हण तिरस्कार केला जाल्यार ताचे लागीं एक आशा आसली, जेजूक हांवें पळय जाय. कोणाक हांवें पळय जाय,
जेजूक हांवें पळय जाय, जेजूक हांवें मेला जाय म्हणली आशा ताका आशिल्ली. आज आमकां ही आशा आसा तर आमी दोशी जाता. देखून जेजूक पळोवच्या खातीर तो कितें करता की म्हणल्यार रुखार सोडता. तो मोठो मनीस जाल्ल्या वरवीं ताका लोकांच्या केटींत जेजूक पळोवंक जायना. देखून तो रुखार सोडलो म्हणून देवाचे उतार आमकां सांगता. त्याच वस्वरांत 4थी वळू लूक चॅप्टर 19 वर्स 4. देखून ताका पळोवचे खातीर तो जम्या मुखार धांवून वचून एक रुमडीच्या रुखार सोडलो, कित्याक जेजू तेणेच्यान वेसो आसलो. जेजूक पळोवच्या खातीर तो रुमडीच्या रुखार सोडलो. पळया वयर रावल्यार न्ही रुखार सोडून रावल्यार जेजू दिसता. जेजू केन्ना गेल्यार दिसता न्ही. थोडे बडे बिल्डिंगांत वयर वचून रावल्यार न्ही सगळो गांव दिसता. ओ नेत्रावती न्हंय दिसता, आनी कितें इगर दिसता, आनी ताचें घर दिसता, हाचें घर दिसता, तो कितें करता दिसता न्ही. दिसता की ना. एक बडी दावीद राय न्ही वयर मालयेर वचून आशिल्लो. ताका आनी कितें दिसलें, पदकान पडलो तो न्ही. हांगासर जाक्केव पळया रुखार सोडला. जेजू ताका दिसलो. कित्या खातीर म्हळ्यार जेजूक पळोवच्या खातीर तो रुखार सोडिल्लो. ताचो उद्देश बरें आशिल्लें, ताचें मन बरें आशिल्लें. म्हळ्यार तो जिणेंत देदेस्पर आसलो, निरासपणान तो आशिल्लो. न्ही बायलान मनीस थोडे पडी संतोशान आसल्या बरें दिसता. देवाचे तर आयकणातले मनीस न्ही वो बरे आसात, टिपटाप आसात, बरे कन्न आसात म्हणून, पूण तांचे भितर संतोश आसना, समाधान आसना, न्हीद पडना. तस रितीन हांगासर जाक्केव पळया जेजूक पळोवन तो रुखार सोडता. रुखार तावन जेजूक पळयता. ओ जेजू आयलो, जेजूक हांवें पळयलें म्हणून रुखार तावन तो जेजूक पळयता. पळया कसले बागताचे न्ही. तो जेजूचो शिस न्ही, जेजून ताका विसरून काडूंक ना. तो रुखार सोडून तो जेजूक पळयता. देखूनच पळया जेजूक पळयता मात्र न्ही, जेजू ताका वळखता. कित्या खातीर म्हळ्यार तो देव जावन आसलो मात्र न्ही, ताका सगळें कळीत आशिल्लें. जाक्केवाचें काळीज मोण ताका कळीत आशिल्लें. त्याच वस्वरांत वळू 8 तावन 9 पर्यंत लूक चॅप्टर 19 वर्स 8 and 9. पूण जाकेव सकटां हुजीर उबो रावन म्हणालो, पळय समिया, म्हजे आस्तींतलो अर्द वांटो हांव दुर्बळ्यांक वांटता. पळया ह्या जाक्केवाक जेजून कांय सांगोना, तुजी आस्त दुर्बळ्यांक वांटून दी म्हणून जेजून ताका सांगोना. पूण तोच खुद्द पळया ताचे लागीं आस्त आसा. खुद्द सांगता तो जेजूक मेल्ल्या उपरांत, जेजू ताच्या घरा आयल्या उपरांत, जेजूक ताणें स्वागत केल्या मागीर तोच ताच्याच तोंडार सांगता, म्हजे सगळे आस्त बदीक दुर्बळ्यांक वांटून दिता. मुखार आनी कोणाक काय हांवें लुकसाण केला जाल्यार 4 वांट्यांनी ताका हांव पाटी दिता. पळया कोणाक लुकसाण केला, कोणाक अन्याय केला जाल्यार 4 वांट्यांनी ताका पाटी दिता. कसली बदलावण ताचे ती जाली. पळया कसो तो बदललो. पळया जेजूक मेळटाना, खरो संतोष मेळटाना ताका समजालें जेजू प्रास वर्तें कांयच ना, ग्रेस कांयच न्हय म्हणून ताका समजालें. आनी ताणें ती दुर्बळ्यांक वांटता म्हणून सांगलें. कोणाक अन्याय केला जाल्यार न्ही थोड्या कामांनी पुरा अन्याय जाता न्ही. पयले पुरा मोबायलाक केदा लागीं एक फावटी रिचार्ज केल्यार मुग्दा तें आसलें. पूण आतां तशें न्हय. म्हयन्याक रिचार्ज करी जाय, म्हयन्याक पयशे घाल्यार मात्र. ह्या टीव्हीक जावन दी कितल्याक पयशे, हे पुरा पयशे खंय वतात. जावन दी टोलाक पयशे, हे पुरा पयशे खंय वतात. देखूनच पळया जाक्केवान जायत्यांक जावं पुरो अन्याय केल्लो. जेजूक वळखल्या मागीर तो संपूर्ण रितीन तो बदलाता. देखूनच जेजू आमचे थंय येता आसतना, खरो संतोष येता आसतना आमचें जिवीत रुपांतर जाता. देखूनच पळया आमकां ह्या संवसारांत संतोषी जाय, देवी जाय म्हळ्यार जायना. दुडूय जाय, देवी जाय, संवसारी जाय, देवी जाय म्हळ्यार आमकां जिवंक जायना. देवाचे उतार आमकां सांगता देवाची दुडवाची आमी साकरी करूंक जायना. मातेवस एवांजेल अवस्वर 6 आनी वळ 20 आनी 4. मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 24. कोणाकच 2 धनियांची साकरी करूंक साध्य ना. कोणाकच कितल्या बुद्धवान मनशाक जावं दी, कोणाकच 2 धन्याची साकरी करूंक साध्य ना. कारण
एकच तो एकल्याचो द्वेष करतलो आणि दुसऱ्याचो मोग करतलो एकच तो एकल्याचो द्वेष करतलो दुसऱ्याचो मोग करतलो वा तो पयल्याक लब्धतलो आणि दुसऱ्याची बेपारवा करतलो तो पयल्याक लब्ध जातलो आणि दुसऱ्याची बेपारवा करतलो तुमच्यान देवाची तुडवाची साखरी करूंक जायना तुमच्यान देवाची आणि सांगाता दुडवाची साखरी करूंक जायना पळया आमच्या काळीज एकच देवाचेर ना तर दुडवाचेर नेंगी दोन्ही कडेन दवरून आमी जियोंक जायना देखूनच पळया तेदल आमकां संतोष आसना आमचे काळीज एकल्याचेरच आसा जाल्यार आमचे काळीज जेजूचेर मात्र आसा जाल्यार आमकां संतोष आसता देवाचेर हांव दवरतां दुडवाचेर हांव दवरतां तेदल संतोष ना देखूनच आमी एकल्याची आमी सेवा केल्ल्या वेळार एकल्याची आमी साखरी केल्ल्या वेळार आमकां निजायकी संतोष आसा म्हणजे आमकां कितें मोळादीक म्हण आसा पळया तें आमी आपणायचे तें आमी जोडीचे नेंगी सांपळ म्हणटा हो संवसार एक कोयर म्हणून तो सांगता जेजूक सरी केल्यार सगळो संवसार ताच्या मुखार एक कोयर म्हळ्यार ताच्या मुखार कांयच न्हय जेजू तितलो मोळादीक देखूनच पळया ह्या जेजूक आमी आपणायल्यार ह्या जेजूक आमी वळखल्यार ताका आमी लागीं सरल्यार आमी ह्या संवसारांत जैताच्या वाटेर असली पर्ज आमी जाता म्हळ्यार सर्गाक वेची टिकेट आमच्या हातांत आशिल्ल्या बरी कशें पळया बसार आमी बसता न्ही बसार बसून आसतना कंडक्टर टिकेट काडटा म्हळ्यार त्या जाग्याक वेता पर्यंत त्याच प्रमाणे आमी जेजूक वळखून हांगासर जी येता जाल्यार सर्गीची टिकेट आमच्या हातांत आसा म्हळ्यार आमकां एक भरवसो आसा आमकां एक संतोष आसा देखून त्या भरवश्यान आमी जियोंक आसा देखून संतोष जेजू तावन खरो संतोष मेळटा दुडवा तावन तात्काळीक संतोष देखून दोनी सांगाता वसाना सर्ग आनी यमकोड सांगाता वसाना बरें आनी वायट सांगाता वसाना फोट आनी सत सांगाता वसाना देव आनी देवसार सांगाता जियेनांत नेंगी खंयच्या तरी एक आमी दरीचय तें सांगासर देवाचें उतार आमकां सांगता देखून पळया शेतांत एक मोळादीक दिर्वें शेतांत दिर्वें मेल्लें म्हणटाना न्ही हो आसवदी सगळीं गेल्यार वचून म्हाका तें दिर्वें जाय शेतांत असलें मोळादीक दिर्वें म्हाका मेळा जाय म्हणून आमी सोदता माते वसवांजेल अवस्वर 13 वोळू 40 आनी 4 मॅथ्यू चॅप्टर 13 वर्स 44 सर्गींचे राज म्हळ्यार शेतांत पूर्ण दवरल्या एक दिर्व्या बरी कोण एकल्याक तें मेळटा आनी तो परत्यान तें लिपयता उपरांत संतोषान वचून तो आपले आस्त बोदीक सगळें विकता आनी तें शेत मोलाक घेता ते शेत मोळाक घेता कित्याक त्या शेतांत एक मोळादीक दिर्वें आसा सर्गींचे राज अशें म्हणयत म्हणून जेजू हांगासर वपारी मरिपाद आमकां सांगता देखून शेतांत पूर्ण दवरलां तें आमी उस्तून काडूंक आसा म्हळ्यार त्या शेतांत आसा देखून पळया मोळादीक म्हणलें कितें आसा तें जोडीचय थर आमी मोळादीक न्हय आशिल्लें आमी सोडूंक आसा देखून त्या शेतांत आसा म्हणटाना न्ही तो सोदता आनी दोळो दवरता मात्र न्ही ते शेतच मोळाक घेता सगळें आस्त बदीक विकून देखूनच वडोल आमी आयकलें देवाचें उतार एका मनशान सगळो संवसार जोडून आपलो जीव होगडायलो तर कितें फायदो न्ही सगळो संवसार हांवें जोडलो सगळो संवसार म्हाका मेळ्ळो न्ही त्या व्हडल्या राया बरी अलेक्झांडर म्हणल्यार राया बरी न्ही सगळो संवसार म्हाका मेळ्ळो त्या हिटलरा बरी सगळो संवसार हांव जोडतलो म्हणून वावर करून कितें फायदो न्ही सांत फ्रांसीस सावेरान सांगलें उतार न्ही मनशान आपलो जीव होगडावन सगळो संवसार जोडलो तर कितें फायदो देखूनच पळया त्या जेजूक आमी आपणायत आसतना मोळादीक दिर्वें तो जावन आसा सर्व प्रास उत्तम देखूनच ताचे मुखांतर आमकां सर्ग देखूनच 40 आनी 5 वळू त्याच अवस्वरांत 40 आनी 5 45 सर्गींचे राज म्हळ्यार बरी मोतयां सोदून वेतेल्या एक सावकारा पोरी सर्गींचे राज म्हळ्यार बरी मोतयां सोदून वेतले एका बुद्धवंत सावकारा बरी म्हळ्यार सर्गींचे राज तूं सोदून आसाय थर मुखार
चड मोलाचे एक मोती ताका मेळटस तो वेता आनी आपणाचे आस्त बदीक सगळे विकून ते मोती तो मोलाक घेता. म्हणजे आपणाचे सगळे आस्त बदीक विकून ते मोती तो मोळाक घेता. सगळे आस्त बदीक तो विकता आणि ते मोती मोळाक घेता. कित्याक ते मोती चड मोळा दीक. आस्त मोळा दीक न्ही, आस्त हांव सोडून वचोंक आसा न्ही. कितली आस्त आसल्यार, कितले ग्रेस काय आसल्यार पळया देवाचे उतार हांगासर सांगता ते मोती तो जोडच्या खातीर. म्हळ्यार जेजू अप्पानी मरी पाद उलयता. मोती म्हळ्यार तो जेजू जावन आसा. दिरवे म्हळ्यार तो जेजू जावन आसा. देखूनच ह्या संवसारांत आमी गरज नासलेले धन रावल्यार, कोयराक धन रावल्यार न्ही आमी कांय जोडूंक जायना. देखूनच देवाचे उतार आमकां सांगता म्हणजे ती मोती तो सोदता आनी बुदवंत मनीस तो जावन आसा. देखून आमी मोतयां सोदतले जाय. मोती जावन आशिल्ल्या त्या जेजूक, मोळादीक दिरवे जावन आसल्या त्या जेजूक सोदतले आमी जाय. त्या जाला निजायकी आमी जियेता. देखूनच पळया देवाचे उतार आयकत आसतना न्ही आमी खोट्यांत तावन पयस, अधर्म्यांत तावन पयस, नश्ट्यांत तावन पयस रावून जियेत आसतना आमकां खरो संतोश मेळटा. भायर संतोश ना, म्युजिकान संतोश ना, खाणा जेवणात संतोश ना, खंयच्याच संतोश ना. धर्मशास्त्रांत आसा. जेजू थंय तो खरो संतोश आसा. देवाचे उतार आमकां सांगता. देखून खोट्यां सांगाता, अधर्म्या सांगाता, नश्ट्या सांगाता आमी बसल्यार न्ही आमी क्रमेण खोटे जाता, क्रमेण आमी नश्टे जाता. कीर्तन 1 वळू 1-3 पर्यंत. साम 1:1-3. जो मनीस खोट्यांचे बुदी प्रमाणे चलाना. जो मनीस खोट्यांचे बुदी प्रमाणे चलाना म्हळ्यार खोट्यांच्यो बुदी, वायट कडच्यो बुदी, त्या बुदी प्रमाणे चलाना. पातक्यांची वाट धरिना. पातक्यांची वाट धरिना. आनी अधर्म्या सांगाता बसाना. आनी अधर्म्या सांगाता बसाना. बगार सर्वेस्पराच्या धर्मशास्त्रांत संतोसता आनी दीस रात ताचे धर्मशास्त्र नियाळता तो भागी. तो वाळत्या उदका देगेर लायलेल्या एक रुखा बरी जो आपल्या काळार फळ दिता आनी ताची पानां केदींच भावानात. जे सगळें तो करता तें सुफळ जाता. तुमकां सुफळ जावंक जाय गी म्हळ्यार बरें जावंक जाय तर खोट्यांत तावन, अधर्म्यांत तावन, नश्ट्यांत तावन आमी पयस रावूंक जाय. आनी देवाच्या उतरांत, धर्मशास्त्रांत आमी संतोश पावता आसतना आमी हर एकांत सुफळ जावंक जाता. देखूनच आमी सुफळ जाय तर न्ही सुफळ करचें देवाचें उतार आमी धरी जाय. देखूनच पळया त्या जाल्यार मात्र जाता. पयस रावल्यार मात जाता न्ही. ह्या संवसारांत जियेत आसतना देवाचे उतार सांगता वायट म्हणलें आसा, खोटो म्हणलो आसा, देवसार म्हणलो आसा, नश्ट म्हणलो आसा, तो आमकां जेजूक वळखोंक सोडिना, खरो संतोश जोडूंक सोडिना. ताचे मदें आमी न्ही जेजू सांगात रावता जाल्यार, धर्मशास्त्रांत संतोश पावता जाल्यार निजायकी आमी भागी. कित्या खातीर म्हळ्यार हांगासर एक दीस न्ही शुक्रार गी, शेनवार गी आमकां एक अवकाश आसा. केदाला तरी येवन संतोश पावोंक, धर्मशास्त्रांत संतोश, तेदाला आमी सुफळ जाता. आमचें जिवीत देवाचे उतार सुफळ करता. 5व्या रूख हा बरी न्ही 5वो रूख समृद्ध रूख. थोडे सुकुल्ले रूख आसतात न्ही ताका उदक पुरो पडना. पूण आतां पावस येवन सगळे 5वें जालां की ना न्ही. हर एक झाडां किरलाल्यांत, तण किरलाला, रूख बरो 5वें जाल्यात. तशे प्रमाणे खंयसर आमकां देवाचे उतार मेळटा थंयसर आमी वेता जाल्यार ह्या आमकां संदर्भ आसतना देवाचे उतार आयकता जाल्यार, वाचता जाल्यार आमी 5व्या रुखा बरी म्हळ्यार आमचे ते संतोश, आमचे मरिपात तो संतोश हेरांक मेळटा. आमचे मरिपात आमच्या काळजान तो संतोश भरता. भायर तावन कांयच मेळना बगर आमच्या काळजान तावन. देखूनच पळया देवाचे उतार आमकां मेळटा आसतना आमी कितें करी जाय, ग्राशी जाय न्ही. जेरेमिया प्रवदस बूक अवस्वर 15 आनी वळू 16. जेरेमाया चॅप्टर 15:16. तुजी उतरां म्हाका पावली तेन्ना हांवें ती ग्राशिली. तुजी उतरां जाली म्हजो संतोश.
म्हज्या काळजाचो आनंद तुजी उतरां फावळी तेन्ना हांवें ती ग्राशिली, ती उतरां जाली म्हजो संतोष आनी म्हज्या काळजाचो आनंद. नेंगी आमच्या काळजाचो आनंद जाली ती उतरां. देखून देवाचे उतार आमी कशे हेंगी म्हळ्यार ते ग्राशी जाय म्हणटा. नेंगी खंयसर मेळटा थंयसर आमी ते ग्राशी जाय. आतां आमकां भूक लागल्या वेळार आमी कशे जेवता नेंगी उर्बेन जेवता. आमकां कांयच पुरासाण बगना, कांयच उणेपण बगना. त्याच प्रमाणे देवाचे उतार आमी उर्बेन आयकोंक प्रयत्न आमी करी जाय. न्हीद येता जाल्यार प्रयत्न करी जाय, आळसाय दसता जाल्यार प्रयत्न करी जाय. नेंगी हांगासर ग्राशी जाय म्हणून सांगला. नेंगी ग्राशी जाय. शिव पळया कशे नेंगी आपले शिकारी मुखार येता आसतना कशे ग्रास येतात तशें देवाचे उतार आमी ग्रासीत आसतना ते आमकां जिवीत हाडून येता, आमकां सुपळ करता. तेन्ना आमच्या काळजाक आनंद, आमच्या मनाक संतोष. देखून आमकां संतोष दिता देवाचे उतार. देखूनच पळया किर्तन 119 ओळ 111. Psalm 119 verse 111. किर्तन 119 ओळ 111. तुजी शिकोवण म्हजे ससनाचे दायज, कित्याक ती म्हज्या काळजाचो संतोष. तुजी शिकवण म्हणजे ससनाचे दायज, ती म्हज्या काळजाचो संतोष. देखून शिकवण आयकत आसतना नेंगी काळजाक आमचे संतोष भोगता. आतां चिंत्या आमी एक साक्ष आयकत हांव एकलो आपणाक जाल्ल्या बरेपणाचे साक्ष दिता आसतना इल्लोसो संतोष भोगता. वय संतोष भोगता, पूण तेंच देवाचे उतार आयकत आसतना देवाचे उतरां मरीपाद उगडापण आयकत आसतना जायतो संतोष मेळटा. ताच्याकी चड संतोष मेळटा. देवाचे उतार सांगता संदेश आयकल्ल्या वरवीं भावार्थ उत्पन्न जाता, साक्ष आयकल्ल्या वरवीं जायना. तातूंत आमकां म्हळ्यार आमकां जिणी बदलूंक एक मन येवंक पुरो, पूण भावार्थ उत्पन्न जाय तर देवाचे उतार म्हळ्यार देवाच्या उतरांचें उगडापण आमकां मेळटा आसतना ससनाचे दायज ती जावन आसा, काळजाचो संतोष ती जावन आसा. आमच्या काळजाक संतोष मेळटा. नेंगी देवाचे उतार आयकतना आमचे काळीज संतोशान भरता. देखूनच पळया ती उतरां आमी म्हळ्यार आमी ती नेंगी स्विकार करता आसतना आमकां जिवीत आसा. एजेकियल प्रवादस बूक अवस्वर 3 ओळ 1-3 पर्यंत. एजेकियल चॅप्टर 3 वर्स 1-3. ताणें म्हाका म्हळें, मनशा पुता, तुका दिला तें खा, हो कवळो खा आनी उपरांत वचून इस्रायेलाच्या घराण्या कडेन उलय. पयले कवळो खा आनी इस्रायेलाच्या घराण्या कडेन उलय. हांवें म्हजें तोंड उगडलें आनी ताणें तो कवळो म्हाका खावंक दिलो. ताणें म्हाका म्हळें, मनशा पुता, हांव तुका दिता तो कवळो खावन दोशी जा. हांवें तो केलो आनी तो म्हज्या तोंडांत मोवा भशेन गोड जालो. पळया तो कवळो मोवा भशेन गोड जालो. ताणें केलो कवळो. देखूनच आमी देवाचे उतार आयकून नेंगी ते सत मानून आमी दिता आसतना कितें जाता, गोड जाता. देवाचे उतार न्ही ओडोल भयणीन हांगासर साक्ष दिली म्हळ्यार जाल्ले बरेपण देवाचे उतरां मेरपा सांगता आसतना आयकतना आनीक आयकोंक ती उर्बा आनीक आयकुया म्हणलें म्हण येता. देखूनच पळया देवाचे उतार आमकां कितें करता म्हळ्यार ती आमी खावन म्हळ्यार ते स्विकार करन आसतना न्ही जायत्यांक ती उर्बा. हांवें देवाचे उतार सांगा जाय, म्हाका समजल्लें हांवें दी जाय, म्हाका कळीत आसलें हांवें हेरांक सांगा जाय म्हणलें ते एक म्हण येता. देखूनच हांगासर सांगता तो हांवें केलो आनी दोशी जालो म्हळ्यार संतोशान भरलो हांव. देखून हांव तो संतोष हेरांक दिवंक आशेता. देखूनच ते उतार आयकोन तो संतोष आमचेत येता आनी तो संतोष हेरांक मेळटा. देखूनच जेजून सांगलां तुमचो संतोष भरपूर जाय म्हणून सांगलां. भरपूर जाता जेजू थंय. जुवांव वांजेर अवस्वर 15 आनी ओळ 11. जॉन चॅप्टर 15 वर्स 11. म्हजो संतोष तुमचे थंय आसून तुमचो संतोष भरपूर जावचे खातीर ह्यो संगती तुमचे लागीं हांव उलयला. म्हजो संतोष तुमचे थंय आसून तुमचो संतोष भरपूर जावचे खातीर ह्यो संगती हांव तुमचे लागीं उलयलां. पळया जेजूचो संतोष आमचे थंय आसून आमचो संतोष भरपूर जावचे खातीर नेंगी हांगासर आमचो संतोष भरपूर जाता. उणो आसलो संतोष
चड जाता. संवसाराचो संतोश धांवता आनी खरो संतोश आमचे थंय येता. देखूनच पळया काळजाक आमचे संतोश मेळटा. देवाचे उतार हर एका वेळार आमकां संतोशान भरता. किर्तन 16 आनी वोळ 11. साम 16:11. तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलोय. तुजे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची भरती आनी तुज्या उजव्याक सासणाचे सुख. तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतली. तुजे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची भरती आनी सासणाचे सुख. म्हळ्यार आनंदा वयर आनंद, परिपूर्ण संतोष मेळटलो. देखूनच काळजाक आमचे संतोष मेळटा. देवाचे उतार आमकां संतोशान भरता. किर्तन 84 आनी वोळ 10. साम 84:10. तुज्या आंगणान काडचो एक दीस दुसरे कडेन काडच्या 1000 दिसा प्रास चड बरो. नश्ट्याच्या तंबांनी रावचे प्रास म्हज्या देवाच्या घरांत हुंबरा कडेन उबो रावचे चड बरें. तुज्या आंगणांत काडचो एक दीस पळय. हांगासर आमी एक दीस करसून आसा न्ही. सकाळी जावन ह्या घड्या पर्यंत करसून आसा. सोंसणिकायेन न्ही. म्हळ्यार न्हीद येता जाल्यार पुरो जाता जाल्यार सोंसणिकायेन कळतेपणान हांगासर आमी करसून आसा. कोण उर्बेन करसून आसा पळया ती जाय की बागी. देखूनच दारा कडेन रावंक मेळल्यार हांगासर न्ही थोडी जाणां जायतीं जाणां वॉलंटियर्स दारां कडेन रावून न्ही भितर वसा म्हणून पुरा स्वागत करनासांत. देखूनच पळया दारा कडेन रावंक मेळल्यार दारा कडेन बसोंक मेळल्यार भागी म्हणून देवाचे उतार सांगता. कित्याक तुज्या आंगणांत काडचो एक दीस दुसरे कडेन काडच्या 1000 दिसां प्रास भोव बरो. बरो दीस. बरो दीस म्हळ्यार सुम्या सांगात आसचो दीस बरो दीस. इतर कडेन आसल्यार तो दीस बरो न्ही. जावं पूण आमी चिंता बरो पूण आमकां निजाय की खरो संतोश ना. जेजू थंय खरो संतोश मेळटा. देखूनच ताच्या आंगणांत काडचो एक दीस ताच्या पांयांतलो करसूचो एक दीस दुसरे कडेन काडून काडच्या 1000 दिसा प्रास 1000 वेळा प्रास बरो. देखून समयाच्या पांयांतलो आमी करसीत आसतना वेळ तो वेळ बरो वेळ जावन आसा. देखून लुकास वांजेल अवस्वर 10 वोळ 40 आनी 1 40 आनी 2 पर्यंत. लूक चॅप्टर 10:41-42. पूण सोमयान तिका जाप दिवन म्हळें, मारता मारता तूं साबार संगती विशयांत खंत हुस्को करनासाय. मारता मारता तूं साबार संगती विशयांत खंत हुस्को करनासाय. पूण गरजेचें एक मात्र मोरयेन बरो वांटो वेंचून काडला आनी तिचे लागसो तो काडन व्हरचे नात. मोरयेन बरो वांटो वेंचून काडला आनी तिचे लागसो कोणूच काडन व्हरचे नात. मोरयेन बरो वांटो वेंचला. देखून पळय हांगासर आमी बरो वांटो वेंचला न्ही. राटावली पुरो ह्या करन हांगासर ताच्या पांयांतलो बसोंक सम्याक आयकोंक बरो वांटो. मारता सरबराय करच्यार पडल्या म्हळ्यार ती जेजूक कितें जेवण दिवचें म्हणली खंतीन आसा. पूण मोरी जेजूच्या पांयांतला बसोवन जेजूक आयकोन आसा. म्हळ्यार ती संतोशान आसा. मोरी संतोशान आसा. मारताच्या मनांत काळजांत संतोश ना. देखूनच आमकां ताच्या पांयांतला खरो संतोश ताचें उतर आयकतना आमकां खरो संतोश मेळटा. कित्याक ताच्या उतरांत आसा खरो संतोश. मोरयेन सांगलें न्ही जेन्ना मोरयेचेर पवित्र आत्मो आयलो पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान ती गर्भीस जाली तेन्ना मोरयेन सांगलें. मोरयेन कितें सांगलें? पवित्र आत्म्या सक्तीन बरोवन कितें सांगलें मोरयेन? लुकास वांजेल अवस्वर 1 वोळ 40 आनी 6 40 आनी 7 पर्यंत. लूक चॅप्टर 1:46-47. तवळ मोरी म्हणा लागली, म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडवीक घाता. म्हजो आत्मो देवा म्हज्या तारोकातय संतोशान ओडटा. मोरयेन पवित्र आत्म्या सक्तीन बरोवन सांगलें म्हजो जीव सरस्पराची वडवीक घाता. म्हजो आत्मो देवा म्हज्या तारकातय संतोशान ओडटा. पळया मोरयेचो संतोष त्या देवा थंय. मोरयेचो संतोष म्हळ्यार ती निजायकी आत्म्यान संतोशान भरल्या. जीव तिचो वडवीक गावन आसा. देखून आज आमचो जीव आमचो आत्मो आमची कूड न्ही देवाची वडवीक गायजे.
देखूनच पळया देवाची वडवीक गायता आसतना देव व्हड जाता आसतना जेजू व्हड जाता आसतना आमकां पडलेल्यांक तो उठयता, ताका आमी व्हड करता आसतना, ताका आमी उंच उबारता आसतना पडलेल्यांक तो उठयता. देखूनच एक खांब जावन आसा पवित्र आत्म्याचे. तो पवित्र आत्मो प्रेरण दिता वडवीक उलोवंक न्ही, जायत्यांक प्रेरण दिता. हांगासर म्हळ्यार तांकां कळी जाल्यार सत दैराण सांगूंक प्रेरण दिता, बाबार्थाक साक्ष दिवंक प्रेरण दिता. मरये बरींच. देखूनच पळया देवाचे उतार आमकां सांगता जावं आमच्या जिणेंत कांयच ना, पूण जाल्यार संतोशान केदल आमी आसता. हबक्कूब प्रवाद्याचो बूक अवस्वर 3 वोळ 17 आनी 18. हबक्कूब चॅप्टर 3 वर्स 17 to 18. कित्याक आंजुराचो रूख पालवचो ना, दाखवाल फळां दिवची ना, जैतुनाचें उत्पन्न कांयच आसचें ना, शेतां पीक दिवची नात. पळया कांयच दिवचें ना, शेतांत पीक ना, अंजुरा फळां दिनात, कांय दिनात. म्हळ्यार खाली जाला, कांयच ना. बी घाल्ले पुरा, कांयच किरला ना, फळां नात, कांयच ना, कांयच ना. हिंडांतल्यो शेळयो नपयत जातल्यो. जोबाच्या जिणेंत जाल्ल्या बरी हिंडांतल्यो शेल्यो नपयस जातल्यो. गोटे आनी गोरवां आसची नात. गोटे आनी गोरवां आसची नात. तरी पूण हांव सर्वेस परतय संतोषतलो. तरी पूण अशें जाल्यार हांव सरस परतय संतोषतलो. देवा म्हज्या तारकांतय उल्हास करतलो. देवा म्हज्या तारकांतय उल्हास करतलो. देवा ते संतोष पावतलो. अंजुरा नांत, दाखवाली नांत, कांयच फळां नांत. तसली परिस्थिती आसल्यार हांव देवा ते संतोष पावतलो. कित्याक म्हजें काळीज देवा थंय आसा, म्हजें काळीज जेजू थंय आसा. त्या जाल्यार मात्र तो संतोष आमचे थंय येता. देखूनच पळया तो संतोष आमचे थंय येजय. फळां ना जावं पुरो, पूण फळां आसा करचे सकत देवाक आसा. सगळे रिते आसा जावं पुरो, पूण सगळे उत्पन्न करचे सकत आसा. सगळे खाली जाला जावं पुरो, सगळे जिवाळ करचे सकत देवाक आसा. देखून फळां नातल्या वेळार, खंयच्याय परिस्थिती असल्या वेळार देवाची वडवीक देवा ते संतोष पावतना निजायकी सगळे तो उत्पन्न करूंक शकता. म्हळ्यार आमचे काळीज ताचे ती आसूंक जाय. देखूनच पळया आमी त्या जेजूक आमी पळोवंक ना जाल्यार आमी संतोष पावता. उतरां व्हरत्या म्हळ्यार ती उतरां पावनात न्ही, आमची उतरां पावनात. पेद्रूचे पयलें पत्र अवस्वर 1 वोळ 8 आनी 9. 1 Peter chapter 1 verse 8 and 9. क्रिस्ताक तुमी देखूंक ना जाल्यार तुमी ताचो मोग करतात. आनी आतांय ताका तुमी पळयनात जाल्यार ताचे वयर विश्वास दवरून महिमेन भरलेल्या उतरावर त्या संतोषान तुमी उमाळतात. क्रिस्ताक देखूंक ना जाल्यार तुमी कितें करतात? संतोष पावतात. उतरां व्हरतो संतोष न्ही. क्रिस्ताक आमी पळयलां गी, मनशा रुपार आमी पळोवंक ना, पूण जाल्यार पळया ताचेर आमी भावार्थ दवरता. त्या क्रिस्ताचेर ताचे उतर आयकून आमी विश्वास दवरता आनी उतरां व्हरतो संतोष आमचो जाल्यार पळया कसले भाग. ताचे उतर आयकून आमी विश्वास दवरता. ते उतर सत म्हणून विश्वास दवरता आनी विश्वास दवरल्या वरवीं आमी संतोशान आमी जिवंक शकता. देखून मुखार कित्याक भावार्थाचे इनाम म्हणजे तुमच्या आत्म्याचे तारान तुमी जोड नासात. भावार्थाचे इनाम म्हणजे तुमच्या आत्म्याचे तारण तुमी जोड नासात. म्हळ्यार आमचो आत्मो तारण जोडच्या वाटेर आसा. आत्म्याचे तारण न्ही. कुडीक मरण लागीं जाल्यार आमचो आत्मो तारण जोडनूच आसा. ताचे उतार आयकून ते सत मानून त्या जाल्यार आमकां खरो संतोष आमचे थंय येता. देखूनच पळया सर्गींचे राज मेल्या मागीर न्ही. ब्रदर शाणी आमकां सांगतात न्ही, जीव आसतना आमी ते जोडीचे, विशेव आमी जीव आसतना जोडीचे, मेल्या मागीर न्ही. मेल्या मागीर आमकां ससनाक न्हिदोंक आसा की ना, घट्ट न्हिदोंक आसा, मागीर कोणी उठयनात न्ही. सिमेसन लागीं कोणी गेल्यार न्ही धांवतात, ओ नाड आसा, भूत आसा, तो येत उठोन येत गमटी धरीत म्हणून न्ही. जीव आसतना आमी इल्लेशे उरपेन, जीव आसतना आमी इल्ले संतोशान आसा जंय. देखून मेल्या मागीर आमच्या खबरे कोणूच येनात. जीव आसतना मात्र उठा, जीव आसतना मात्र आयका म्हणून सांगता न्ही देवाचे उतार. म्हणजे
त्या ग्रेस मनशाच्या लाजाराच्या वपारेन जेजू म्हणटा वपार सांगताना निंगी जीव असल्यांक सांगूंक जाता मेल्ल्यांक कांयच उपकाराक पडना म्हणून देखूनच जीव आसतना तो संतोष आमी जोडी जाय रोमाकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 14 आनी वळू 17 रोमन्स चॅप्टर 14 वर्स 17 कित्याक देवाचे राज खावच्यांत आनी पियोवच्यांत आटापून ना बगार नीत समाधान आनी पवित्र आत्मो दिता तो संतोष भोगच्यांत तें आटापून आसा देवाचे राज खावच्यांत पियोवच्यांत आटापूण ना बगार पवित्र आत्मो दिता तो संतोष भोगच्यांत आटापूण आसा देखून तो पवित्र आत्मो आमकां संतोष दिता जाल्यार तो जावन आसा खरो संतोष खावच्यांत जेवच्यांत खरो संतोष ना ते सर्गींचे रास न्हय ते संवसारांत एक जेवण मात्र ते संवसारांत एक फंक्शन मात्र पूण सर्गींचे रास जावन आसा हांगासर पवित्र आत्मो दिता तो संतोष म्हळ्यार नीत सत आमी मांडून घेता आसतना देखूनच पळया सोमया ते आमी संतोष पावजे म्हण देवाचें उतार आमकां सांगता तेसलोनिकाकारांक बरयल्लें पयलें पत्र अवस्वर 5 वळू 16 आनी 16 तावन 18 पर्यंत 1 तेसलोनिका चॅप्टर 5 वर्स 16 to 18 सदांच खुशाली जाया कळनासतना मागा सर्व गडितांनी देवाक अर्घा दिया क्रिस्त जेजूच्या एकवटांत आसलेल्या तुमचे तावन देवाक इतलेंच जाय क्रिस्त जेजूच्या एकवटांत आसलेले तुमचे तावन देवाक इतलेंच जाय सर गडितांनी नेंगी सर गडितांनी बरी गडितां मात्र न्ही वायट गडितांनी सर गडितांनी देवाक अर्घां दिया क्रिस्त जेजूच्या एकवटांत आसलेल्या तुमचे तावन देवाक इतलेंच जाय सदांच खुशाली जाया सदांच संतोषांत जियेया नेंगी जेजून सांगलां दुखांत जियेया रोडोन जियेया म्हणून सांगलां जेजून सांगोना संतोषांत जियेया कितेंय घडोवन दी गांव बुडोवन दी कितेंय जावन दी सुनामी येवन दी कोरोना येवन दी आनी कितें येवन दी तुमी जेजू ते संतोष पावा म्हणून हांगासर देवाचे उतार आमकां सांगता म्हणजे तो आमच्या सांगात आसतना तो निवारूंक शकता ताणें येदोळ पर्यंत वायटांतलो निवारला जाल्यार कितलो काळ आमी जिवंक आसा पळया तितलो काळ आनी मुखारी तो निवारूंक शकता वायटांतले निवारूंक शकता देखून असं पळया ताका ती सकत आसा देखून ताचे ते आमी संतोष पावतना निजायकीक तो खरो संतोष जावन आसा क्रिस्ताचे एकवटांत आसलेल्यांक मात्र संवसाराक धरून रावलेल्यांक न्ही क्रिस्ताचे एकवटांत आसलेल्यांक देखून असो देवाचे उतार आमच्या काळजाक संतोष दिता आमचे काळीज न्ही म्हळ्यार देवाक वळखोवचें काळीज ते जागृत जाय कीर्तन 90 आनी 4 वळू 19 साम 94 वर्स 19 म्हज्या काळजांतले आकांत सडटात तेन्ना तुजी बुजवण म्हज्या आत्म्याक संतोष दिता म्हज्या काळजांतले आकांत सडटात तेन्ना तुजी बुजवण म्हज्या आत्म्याक संतोष दिता म्हज्या काळजांतले आकांत सडटात नेंगी तेन्ना तुजी बुजवण म्हाका संतोष दिता देव बुजयता आसतना नेंगी खरो संतोष मेळटा देखून काळजांत आकांत जोबाच्या जिणेंत आकांत येता आसतना देवान ताका बुजयलें देखूनच पळया आमी संतोशान आसतना आमी भलायकी नासता संतोष ना तर भलायकी ना संतोष आसा भलायकी आसा संतोष ना भलायकी ना म्हणयो बूक अवस्वर 17 वळू 20 आनी 2 Proverbs chapter 17 verse 22 म्हणयो 17 20 आनी 2 संतोष परित काळीज कुडीक भलायकी पूण कंतिश्ट मौन हाडां सुकयता संतोष बरीत काळीज कुडीक भलायकी आनी कंतिश्ट मौन हाडां सुकयता कंती नासलो मनीस सुकोन वेता न्ही दीस वेता वेता तो पिडेस जाता दीस वेता वेता तो अस्कस जाता दीस वेता वेता तो अंतुळणार पडता कोण संतोषान आसा तो जियेता कोण संतोषान आसा तो सदांच कितेंय घडल्यार बऱ्या भलायकेंत आसता कोणा ते संतोष ना तो कंतीन हाडां विरोण वेता म्हणटा देवाचे उतार देखूनच हांगासर पळया जेजू ते आमकां संतोष मेळटा देखून आमी देवाच्या उतरा प्रमाणे जियेत आसतना जेजूचे एकवटांत जियेत आसतना हो जावन आसा खरो संतोष
जुआंचें तिसरें पत्र अवस्वर 1 आनी ओळ 4. 3 John chapter 1 verse 4. जुआंचें तिसरें पत्र अवस्वर 1 आनी ओळ 4. म्हजी भुरगीं सता प्रमाणे जी येतात म्हणली खबर आयकताना म्हाका जाता त्या संतोषा प्रास व्हरतो संतोष दुसरो ना. म्हजी भुरगीं सता प्रमाणे जी येतात म्हणले आयकत आसतना निंगी आमी सतांत जियेत आसतना ताच्या व्हरतो संतोष दुसरो आसा गे? दुसरो ना. आमी सता प्रमाणे जियेता जाल्यार आमी देवाच्या उतरा प्रमाणे जियेता जाल्यार कितलो संतोष निंगी. सुरविल्ल्या पवित्र सभेंत संतोशान आसली ती. आज हांगासर आमी संतोशान आसा जाल्यार हाका कारण देवाच्या उतरा प्रमाणे जियेत आसतना संतोष. देखून सांगासर देवाचे उतार सांगता सता प्रमाणे जियेत आसतना खरो संतोष आसा. देखून सत आमकां खेदाला आनी संतोष दिता. सत आमी मांडून घेता आसतना सताक आमी खाळ जाता आसतना सत म्हळ्यार देव सत, जेजू सत, पवित्रात्मा सत, देवाचे उतार सत हे आमी स्विकार करता आसतना आमकां खरो संतोष आसा. कितेंय जाल्यार संवसारांत खऱ्या संतोशान आमी जियोंक जाता. देखून कीर्तन 119 ओळ 14. Psalm 119 verse 14. कीर्तन 119 ओळ 14. धन संपत्तीक लागून संतोषचे प्रास तुजे शिकवणे प्रमाणे चलोवन हांव चड संतोषता. धन संपत्तीक लागून आमी संतोषचे प्रास तुजे शिकवणे प्रमाणे चलोवन हांव चड संतोष पावता. देखून धन संपत्ती ती संतोष दिना. तुज्या शिकवणे प्रमाणे चलोवन हांव चड संतोष पावता. पळया धन संपत्ती आमकां जिवच्या खातीर जाय. पयशे आमकां आतां गरज ना म्हणून सांगूंक जाता की जायना. आमकां जिवच्या खातीर पयशे इल्लेशे जाय. आमच्या दिसपडटा जिणयेक जावं पुरो बसार वसोंक येवंक, गाडयेक पेट्रोल घालूंक, बायकाक पेट्रोल घालूंक, न्ही जेवंक, न्हेसोंक वस्तूर ह्या खातीर जाय. पूण चड आशा ताची चड लालेवणी आसा जाल्यार तें वायटाक पडटा. देखून धन संपत्तेक आमी लब्धोण वचो बगार आमी ती उपयोग करी जाय आनी देवाचो आमी मोग करी जाय. धन संपत्तीचेर आमचे काळीज दवरूंक नजो बगार जेजूचेर आमी दवरी जाय. तेदल आमकां खरो संतोष मेळटा. देखून देवाचे उतार हांगासर आमकां सांगता ही ग्रेस काय म्हणली एका घडयेन आज वैभवान संवसार आसा न्ही. रस्ते सगळे डबल जाल्यात आनी सगळे न्ही सगळे अभिवृद्धी जाल्या. बरें जालां. आमच्या भारत अभिवृद्धी ಹೊಂದುತ್ತಿರುವ देश न्ही. भारत देश अभिवृद्धी ಹೊಂದುತ್ತಿರುವ देश जावन आसा. बैलान दिसून आसा तशें पूण निजायकी जावं पुरो थोडे देश अभिवृद्धी जाल्यात. ग्रेस काय आसा जावं पुरो थंयसर न्ही सगळे क्लीन आसा, नितळ आसा. थोडे विडिओनी पुरो पळयता आसतना इतर देशांनी न्ही थंयसर नितळ आसा, सिस्टमॅटीक आसा, सगळें बरें आसा. पूण धन संपत्ती आसले देश एका काळार कोरिंत म्हणलें शहर आसलें आनी थंयसर जायते ग्रेस्तकाय आसली. जायते ग्रेस्तकाय म्हळ्यार थंयसर जायतो लोक येतालो. पूण आज ते शहर ना. देवाचे उतारच आमकां सांगता उगडापणाचो बूक अवस्वर 18 आनी ओळ 17. रेवलेशन चॅप्टर 18 वर्स 17. उगडापणाचो बूक अवस्वर 18 आनी ओळ 17. एकच वरान ताची सर्व ग्रेस्तकाय निसमतान जाली. तेदवा सर्व तारवाचे तांडेल आनी दर्या पयनारी सर्व तारवोटी आनी दर्या वाटेन धंदो करतले व्यापारी पयस रावले. एकाच वरान सर ग्रेस्तकाय निसंतण जाली. पळय एकाच वरान ते ग्रेस्तकाय थंयसर जमो जावंक अभिवृद्धी जावंक कितली तांणी प्रयत्न केला, कितलो लोक थंयसर आयला. पूण एकाच वरान सगळे ग्रेस्तकाय निसंतण जाली. पळया ग्रेस्तकाय उरोंक ना एका वरा भितर. देखून पळय ह्या संवसारांत आसले सगळे वैभव तातूंत कांयच ना. जावं पुरो थोड्या काळाक न्ही जिवच्या खातीर देव मनशांनी केलां. पूण ताची लेखावरती आशा ताच्या फाटल्यान गेल्यार ते सगळे नाश जाता. एकाच वरान न्ही जावं पुरो एकलो सांगता न्ही जेजू लागीं येवन हे देवाळ बांदूंक 44 वर्सां लागलीं. कितले व्हडले देवाळ म्हणून जेजून सांगलें हे देवाळ मोडून घालतले. पात्राचेर पातर उरोवंक सोडचे नात म्हणून सांगलें. म्हळ्यार ते देवाळ
पडता कितले गट असल्यार नेंगी ते पडोंक आसा तस प्रमाणे एकाच वरा भितर सगळी ग्रेसकाय निस्सांतण जाली म्हणून सगळे तारवटी म्हणटाले दर्यांत आसले नेंगी म्हणजे पदजरी शिकवणेंत आमकां सांगतात दर्यांत हांगासर संवसारांत कितलो लोक आसा पळया ताच्या की चड लोक म्हणयत दर्यांत आसा जायत्यो शिप्पां आसात व्हडली व्हडली शिप्पां ल्हान न्हय दोनी न्हय मासली धरच्यो दोनी न्हय व्हडली शिप्पां आसात तातूंत जायतो लोक आसा हजारांचो लोक आसा आनी त्या दर्यांत कितें पुरो जावन आसा पळया ग्रेसकाये वरवीं ते तारवटी म्हणटात एक दीस हे सगळे नाश जाले नेंगी पडले नेंगी महाबाबिलोन पडलें व्हडलें शहर पडलें एकाच वरान पडलें सगळे ग्रेसकाय निस्सांतण जाली म्हणून देखून सांगासर पळया आमकां जागृतकाय दिता ह्या संवसारांत आसतना कितें ग्रेसकाय आसा पळया ती सगळी एक दीस खबर जाता पूण आमी सतमाडचो जेजू आमच्या सांगात सदांच आसा नेंगी तो आमकां दिसना जावं पुरो पूण एक दीस ताका आमी मेळटले ताका आमी संपूर्ण रितीन ताका आमी पळयतले देखूनच तो येतलो म्हणून देवाचे उतर सांगता न्ही सगळीं ताका पळयतली तो येतलो येता आसतना सगळो लोक ताका पळयतलो नेंगी ताका वळखली पळयतली वळखणातली पळयतली म्हणून तो मात्र सदांच आसा तो सदांच जिवंत देव तो जावन आसा देखून तो जावन आसा खरो संतोष दिवचो तो जावन आसा आमकां खरो आनी बरो जावन आसा देखूनच देवाचे उतार आमकां सांगता सांब पावलो नेंगी आज आमी आयकलां वचपांत आमी बरें आयकलां नेंगी पावल आनी पेद्रू म्हळ्यार 2 हात आशिल्ल्या बरी पावल आनी पेद्रू म्हळ्यार 2 दोले आशिल्ल्या बरी पावल आनी पेद्रू म्हळ्यार 2 पांय आशिल्ल्या बरी पूण मन क्रिस्ताचें मन दोगांयचें मन म्हणून म्हळ्यार त्या रितीन तांणी वावर केलो जेजू खातीर त्या रितीन तांणी समर्पण केलें आमी सकाळच्या शिकवणेंत आयकलां म्हणजे नेंगी गोरवांक बली भेटय अन्न बली भेटय पतका बली भेटय आनी खंयची बली भेटय म्हणून नेंगी जायते वावट काडूंक आशिल्लें म्हळ्यार हांगासर पळया देवाचे उतार आमकां सांगता मनशा लागीं कांयच ना तरी आमी आमच्या काळजांत जोडलां पळया तो भावार्थ सांब पावला लागीं कांयच नासलें सांब पावला लागीं पयशे आशिल्ले गी ग्रेसकाय आशिल्ले गी कांयच नासलें एकलो थंयसर देवाळा लागीं आसता न्ही सुंदर दरवट्या लागीं बसून आसता जल्मा तावण कुरडो ताणें पळोवंकूच ना ताणें जिणेंत पळोवंकूच ना आनी पेद्रू ताका म्हणटा रुपे आनी भांगार म्हज्या लागीं ना जेजू क्रिस्ताच्या नांवान उठ आनी चल जेजू म्हजें थंय आसा म्हणून देखूनच पळया जेजू आसतना नेंगी आमच्या लागीं कांय ना जावं पुरो आमी पयशे दिवनूच सगळे अभिवृद्धी करीचे म्हण आसा हांगी ना पूण आमच्या म्हणजे देवाचे उतार तो भावार्थ ते सत सकाळांक मेळटा आसतना नेंगी त्या जाल्या हर एकल्याक खरो संतोष मेळटा कोरिंथीकांक बरयल्लें दुसरें पत्र अवस्वर 6 आनी 10 2 Corinthians chapter 6 verse 10 कोरिंथीकांक बरयल्लें दुसरें पत्र अवस्वर 6 आनी 10 आमी दुखांत आसाव तरी सदांच संतोष बरीत आसाव पळया सांब पावलो दुखांत आसा म्हणटा दुखांत आसा दूख म्हळ्यार ताका मारलां बडयलां नेंगी जायत्यांनी ताका दुखयलां म्हळ्यार कुडीक दुखयलां नाना रितीन दुखयलां दुखांत आसा तरी आमी संतोष बरीत आसा गरीब तरी जायत्यांक आमी ग्रेस्त करता आमी गरीब आमच्या लागीं कांयच ना पूण जायत्यांक आमी ग्रेस्त करता कांयच नासलेले तरी आमचे कडेन सगळे आसा कांयच नासलेले तरी आमचे कडेन सगळे आसा पळया सांब पावल सांगता कांयच ना पूण आमचे लागीं सगळे आसा म्हळ्यार सगळें रसुल्लो रसनार सगळें उत्पन्न केल्लो जेजू आमचे थंय आसा आमच्या सांगाता आसा आमच्या सांगाता तो वावुरता देखून पळया तो धैर्यान सांगता म्हजे लागीं कांयच ना पूण जेजू आसा आमच्या सांगाता जेजू आसा म्हणून तो धैर्यान सांगता देखूनच पळया आज खरो संतोष म्हळ्यार कितें जेजू आमच्या सांगात आसतना नेंगी आमी खंयच्याय जाग्यार आसल्यार कशे आमी आसल्यार जेजू आमचे थंय आसतना खरो संतोष आसा देखूनच जेजून सांगलें देवसार धांवतात देखून तुमी संतोष पावनाकांत बगार तुमची नांवां सर्गार बरोवन आसा देखून संतोष पावा लुकाचो वांजेल अवस्वर 10 आनी 20 लूक चॅप्टर 10 verse 20 तरी पूण देवसा तुमकां काल जातात
देखून तुम्ही संतोष पावा नाकात. बगार तुमची नांवां सर्गी बरोवन आसात देखून संतोष पावा. आमी कित्याक संतोष पावप जाय? आमचे नांव सर्गार बरोवन आसा देखून आमी संतोष पावप जाय. जेजूक आमी वळखता आसतना, तसो मोग करता आसतना, ताच्या वाटेन आमी चलता आसतना आमचें नांव संवसारांत जावं बरोवन आसा या ना, पूण आमचें नांव सर्गार बरोवन आसा म्हणून संतोष पावप जाय. देवसार धांवता देखून संतोष पावचे न्ही. अजापां जातात, ओ हांवें मागल्यार सगळें मेळटा, हांवें मागलें पुरो मेळ्ळें, हांव अजापां करता, हांव इस्मिता करता, हांवच देव म्हणून आमी संतोष पावचे न्ही. म्हाका जाणवाय आसा म्हणून आमी संतोष पावचे न्ही. बगार आमचें नांव सर्गार बरोवन आसा देखून आमी संतोष पावप जाय. पळया ते जेजू थंय आमचें जिवीत आसा म्हणून आमी संतोष पावप जाय. देखूनच पळया आमी खेदाला देवाचो उगडास आमी करी जाय. खेदाला आमी संतोष पावप जाय. उतर प्रायर भलायकी बरी नातल्या वेळार, सगळें अस्कत जाल्ल्या वेळार त्या जाल्यार आमकां संतोष पावंक जाता जायना. त्या जाल्यार समजना देवाचें उतर, आयकोंक जायना, बसोंक जायना, न्हीद येता, पुरो जाता. पूण तरणाटपणार आमी आयल्यार ताच्या पांयांत आला त्या जाल्यार आमकां निजायकी तो संतोष जोडूंक जाता. उपदेशकाचो बूक अवस्वर 12 आनी वळू 1. एक्लेसियास्टिस चॅप्टर 12 वर्स 1. तुज्या तरणाटपणाच्या दिसांनी तुज्या रसनाराचो उगडास कर. कश्टांचे दीस येवचे आदी आनी म्हाका तांतू कसलेंच सूख मेळोंक ना अशें सांगची वर्सां लागीं पावचे आदी. तुज्या तरणाटपणाच्या दिसांनी संतोष पाव म्हणटा देवाचें उतर. तुज्या रसनाराचो उगडास कर. देखून आमच्या तरणाटपणार कोण तरणाटपणार रसनाराचो उगडास करता, कोण तरणाटो आसतना तसो मोग करता, तो निजायकी बागी जावन आसा. कित्याक मुखार येवच्या सर कश्टांतलें जैत व्हरूंक ताका एक वाट उक्ती जाता. मुखार कितें घडोवंक आसा त्या सर्वाचेर जैत व्हरूंक एक देवाची कृपा मेळटा. देखून रसनाराचो उगडास कर म्हणून देवाचें उतर सांगता. सगळें आमकां बरें आसतना न्ही, कश्ट येतना कोणी देवाच्या पांयांत येता, पूण निजायकी आमी सगळें बरें आसतना, सगळें सारकें आसतना आमी येता जाल्यार त्या जाल्यार निजायकी आमी बागी. कित्याक म्हळ्यार आमकां ही जिणी आसची एकच पोटी, परत्यान परतांनी जिणी ना. अक्रिस्तांव सांगतात न्ही 7 जल्म आसात म्हणून, तशें ना. ते पुरो पोटी 7 जल्म नात. आमकां आसा एकच जल्म, एकच जिवीत, एकच अवकाश, एकच संदर्भ. आयचो दीस गेल्यार दीस गेलो, काबार जालें. हे वरास गेल्यार हे वरास काबार जालें. आमची जिणी थोड्याच दिसांनी काबार जाता. देखून आमी निजायकी घळाय आमी करूंक नजो, वेळ आमी विबाडूंक नजो. कित्याक म्हळ्यार एक दीस आमकां कळटलें, सगळें आमकां समजतलें. म्हळ्यार हांवें तरणाटपणार उगडास केल्लो जाल्यार बरें आसतें म्हणून. देखूनच पळया आतां तरी आमकां फावो जालां. तरणाटो म्हळ्यार कोण? कोणाक आयकोंक जाता, कोणाक बसोंक जाता, तो तरणाटोच न्ही. आतां तुका भलायकी आसा जाल्यार तूं तरणाटो. तुका सगळें सारकें आसा, कुडीचे विश्वे सारकें थोडी पिडा आसल्यार बसोंक आयकोंक जाता जाल्यार तूं तरणाटोच. हांगासर हर एकली तुमी तरणाटी. उतर प्रयाची कोणी नात. कुडींत जावं पुरो, इल्ली अस्कत आसूं पुरो, पूण आत्म्यांत सगळीं तरणाटी, आत्म्यांत सगळीं बलिश्ट जावन आसात. देवाचें उतार सत मांडटाना न्ही ते बोळ मेळटा. न्ही सांगता न्ही देवाचें उतार, तरणाटे अस्कत जातीत, तांचे बोल उणें जायत, पूण देवाचेर विश्वास दवरतल्यांक नव्यान घटाय मेळटली. न्ही विश्वास दवरल्यार नव्यान घटाय मेळटा. देखूनच देवाची बसवणी ही जावन आसा. देखून जेजून सांगलां संवसारांत खंत बेजारी आसतलीच, पूण धैर्य घेया, हांवें संवसाराचेर जैत वेलां. देखून जेजून जैत वेलां. जेजू थंय आमकां जिवीत आसा. जेजू थंय हर एक आमकां वाट उक्ती जाता. देखून ताणें आमकां संतोशान भरलां. देखून आनीक आमचो संतोश वाडोवन दी आनी सोडोवन दी. सोम्या ते आमी सदांच संतोश पावया. ताची कृपा आमकां समेस्तांक लाबोवन दी म्हणून आमी मागया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन.